नमस्कार. समिस्त गोंयकारांक आनी विशेष करून शेतकऱ्यांक हांव कळोवपाक सोदतां की फाटले 4 दीस कंटिन्युअसली गोंयांत खूब मोठ्या प्रमाणात पावस पडत आसा. म्हाका खबर आसा हाका लागून भात शेतीचें खूब मोठें नुकसान जाल्लें आसा. आमी पळयता खरें म्हटल्यार ह्या वर्सा मोठ्या प्रमाणात भात शेतीची लागवड सगळ्या आमच्या शेतकऱ्यांनी केल्ले आनी एकंदर रिव्ह्यू घेतल्या उपरांत 20% पीक हें चडूय मेळपाचें आशिल्लें. बट टायमार कापणी जावंक ना आनी कापणी जावपाच्याच टायमार जो पावस आयलो त्या पावसा खातीरच हे खूब मोठे लॉस आमच्या सगळ्या शेतकार भाव आनी भयणीक सहन करचें पडलां. हांव मुद्दामूच तुमकां कळोवपाक सोदतां की हे जाल्लो लॉस हो सरकाराच्या मार्फत 40,000 रुपया पर हेक्टर, मॅक्झिमम 4 हेक्टर म्हणजे 1,60,000 रुपया पर्यंत व सरकारांतल्यान कॉम्पेन्सेशन हे येता त्या डिसेंबर पर्यंत सगळ्या शेतकऱ्यांक ज्यांच्याकडे कृषी कार्ड आसा आनी ज्यांच्याकडे कृषी कार्ड ना म्हणजे जे ओरल एग्रीमेंटाचेरूय जे शेत लायता ह्या सगळ्या जाणांक हे 40,000 रुपया पर हेक्टर हे कॉम्पेन्सेशन आमी दितले. ताका लागून सगळ्या झेडिओ ऑफिसांक हांवें आव्हान केलां किंवा ताका इन्स्ट्रक्शन्स दिलां की तुमी वचून जाता तितके बेगीन फॉर्म दियात आनी ते फॉर्म भरून घेयात. ताच्या खातीर लागपी डॉक्युमेंट हे सगळे जाता तितके झेडिओ ऑफिसांनी डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चरा कडेन सबमीट करचे. एग्रीकल्चरा कडेन आज उलयल्या उपरांत फॉर्म सबमीट जाल्या उपरांत बेगिनात बेगीन ही लुकसाण भरपाई तुमच्या अकाउंटाचेर आमी जमा करतले. तुमी केल्ले कश्ट हे म्हाका खबर आसा. ताकाच लागून अवेळी येयल्ल्या पावसा खातीर जाल्लें नुकसान हाजी नुकसान भरपाई सरकाराच्या मार्फत दितले. हांव परत एकदां तुमच्या जाल्ल्या ह्या लुकसानाक सरकारा कडल्यान थोडोसो हातभार हो आमच्या मार्फत मदत मेळची म्हणून सरकारान हें ठरयलां. सदोदीत तुमचे कश्ट हे आमच्या मुजरत आमच्या लक्षांत आसात. तुमच्या बरोबर सरकार हें सदोदीत आसतलें. हांव परत एकदां जरी ह्या क्लायमेट चेंजा खातीर इल्ल्या पावसाक जाल्ले आसत जाल्यार आमी न थकता किंवा न रावता हे भात शेती लागवड अशाच पद्दतीत करतले. कॉम्पेन्सेशन दिवप हें सरकाराच्या मार्फत आमी थारायलां. ते बेगिनात बेगीन तुमच्या अकाउंटाचेर जमा जातलें. देव बरें.